प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकूची 12वी चीट 28 ते 34 पर्यंत 28 to 34. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. व्हरती आज्ञा ती ही आनी धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान तांचे वाड विवाद चलतात ते आयकून आनी जेजून काय बरे भाशेन जबाब दिलो ते पळयोवन ताचे कडेन विचारलें, सगल्या परस एकदम म्हत्वाची आज्ञा ती खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ती ही, आयक इस्रायला, आमचो देव तो सर्वेस्पोर, एकलोच तो सर्वेस्पोर, आनी सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिवान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगले तुजे सोबतेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. दुसरी ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे परस म्हत्वाची आनीक हेर दुसरी आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, बरें आसा गुरुजी, तुवें सांगलें तें खरें. तो एकलोच आनी ताचे भायर आनी हेर दुसरें ना. खरेंच सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या जिवान, सगले शक्तेन ताचो मोग करप आनी आमचो करता तसोच आमच्या पेल्याचो करप सगल्या संपर्णा आनी बलिदाना परस एकदम अदीक वर्तें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाल केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांत थावन पयस न्हय. आनी त्या फुडें कसलोच प्रश्न ताका घालूंक कोणाकूच काळीज जायना जालें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमान आमी वाचता की जेजू एक शिकवण दिता व्हरती आज्ञा वयर. आनी व्हरती आज्ञा जी आमकां जेजू शिकयता जावन आसा आयच्या शिवर्तमानान मोग, देवाचो मोग. भाव भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा आमकां की देवान आमच्या भितर आपलो मोग वावरला, ओतला. कसो? पवित्र आत्म्या वरवीं. जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो, ताणें आमची सगळीं पातकां रेटलीं, ताणें सगळें आमचे कोश्ट घेतले, सगळें आमचे शिराप घेतले, सगळीं जें आमकां इफेर्नान वचपाचें आमकां जें आमकां आसपाचें आहलें तें ताणें आपल्या कुडीन घेवन आमकां आतां सर्गीचें राज उक्तें केलें आनी आतां पवित्र आत्मो आमकां दिलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां जेजूचेर भावार दवरल्या त्या दिसा आमकां पवित्र आत्मो आमचे भितर जियेता, तो पवित्र आत्मो आमकां देवाच्या मोगान भरता. भाव भयणीनो, हो मोग जो आमकां देवाचो आमचे कडेन आसा, जो मोग आमचे भितर आमी आपणायता, तो पवित्र आत्म्या उदेशी आपणायता. आनी खरेंच जेन्ना आमी पवित्र आत्म्यान कडसून हो मोग आपणायता, हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. भाव भयणीनो, समजा आमी केन्नाच मोग आमकां देवाचो मेळोंक ना, खरेंच आमी केन्नाच देवाचो मोग आमकां मेळोंक ना जाल्यार आमी कसो दिवंक पावतले? हें देवाचें उतर म्हणटा की देवान आमचो पयलो मोग केलो. देवान आमचो पयलो मोग केलो. पयली चीट जिवाची 2 चॅप्टर 5वी वड कितें म्हणटा? जेन्ना आमी देवाचें उतर खरेंच आमी पाळटा, खरेंच तें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत दवरता, तेन्ना कितें जाता? तो देवाचो मोग आमचे भितर एकदम व्हांवून वेता, वाडटा. आनी हो जो मोग आमचे भितर वाडटा, हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. भाव भयणीनो, आमी म्हणटा आमी पेल्याचो मोग करता. आमकां आयज जेजू आयच्या शिवर्तमान कितली आज्ञा दिता? एकूच आज्ञा. तो म्हणटा तुमी देवाचो मोग करूंक जाय आनी पेल्याचो मोग करूंक जाय. केन्ना आमी समजता की ही 2 आज्ञा म्हणून ना. जेन्ना आमी खरेंच देवाचो मोग करता, खरेंच आमी देवाचें उतर पाळटा, कहें जाणो आमी खरेंच देवाचो मोग करता म्हणून जेजून जुवाचे 14वी चिटीन 23 वडेन कितें म्हणटा तो? जेन्ना तुमी म्हजो मोग करता, तुमी खरेंच म्हजें उतर पाळटात. जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो खरेंच म्हजें मोग करता. आमी म्हणटा खूब फाटी जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, पूण ताजें उतर आमी पाळटा काय? खरेंच ताज्या उतरा प्रमाणे आमी चलता काय? जेन्ना आमी ताजें उतर पाळटा भाव भयणीनो, तेन्नाच की आमी देवाक आनी जेजूक दाखयता की आमी खरेंच ताजो मोग करता म्हणून. आनी जेन्ना आमी ताजें उतर पाळटा, तेन्ना तो देवाचो मोग पवित्र आत्म्या उदेशी आमचे भितर व्हांवता. आनी हो देवाचो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. म्हणटोच
आमी दुसऱ्या कडेन दुसऱ्याचो मोग करिना जाल्यार, आमी दुसऱ्यांक कसलेंच मान दिना जाल्यार, आमी खरेंच दुसऱ्यांचेर आड आसां जाल्यार आमी चोत्राय धरूंक जाय की आमचो मोग देवाशी ना म्हणून, आमी देवाचें उतर पाळिना म्हणून. कित्याक जेन्ना आमचो संबंद लोकांशी, आमच्या घोवाशी, आमच्या बायलेशी, आमच्या भाव भयणांशी हो संबंद घडना जाल्यार आमकां कळोन येता, आमकां सजमणी येता की आमचो संबंद देवाशी घडना म्हणून, आमी देवाचें उतर पाळिना म्हणून. आनी जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, हो देवाचो मोग आमचे भितर व्हांवता, ताचें उतर पाळटा त्या प्रमाणे, तेन्नाच की आमचो देवाचो मोग आमचे भितर व्हांवता. आनी हो मोग जो आमचे भितर भरला हो आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. आनी खरेंच आमी दोनूय आज्ञा जे जेजून सांगल्या, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग, हो एकूच आज्ञा, ती मोगाची, ही मोगाची आज्ञा आमी करूंक पावता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी खरेंच जेजूचेर बावर दवरता, ताच्या उतराचेर बावर दवरता, खरेंच हो देवाचो मोग जो आमचे भितर व्हांवता आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. आयज देवाचें उतर आमकां आनी एक सत सांगता. ते म्हणटा, जेन्ना आमी म्हणटा देवाचो मोग आमी कोत्ता पूण आमचो पेल्याचो मोग करिना, आमी खरेंच फटी सांगता, आमी सत उलयना. जुवाची पयली चीट जुवाची चवथो चॅप्टर 20वी वड म्हणटा, जो म्हणटा की आपूण देवाचो मोग कोत्ता पूण आपल्या पेल्याचो, आपल्या भाव भयणाचो मोग करिना, तो एक फटकिरो. खंय आमच्यान म्हणूंक जाता की आमी देवाचो मोग कोत्ता केन्ना, जेन्ना आमी आमच्या भाव भयणीचो मोग करिना. आमी खंय म्हणूंक जाता की आमी देवाचो मोग कोत्ता जो देवाक आमी पळोवंक दिसना, आमी देव आमकां दिसता आमच्या दोळ्यांनी, ना. पूण आमचो भाव भयण, आमचो शेजारी, जो लोक आमकां आमचे कडेन, आमचे दुसरे कडेन आमी संबंद दवरता, तो लोक आमचे बरें दिसता सद्दां. आनी आमी जो दिसता आमच्या दोळ्यांनी ताचो मोग करिना जाल्यार आमच्यान खंय म्हणूंक जाता की आमी देवाचो मोग कोत्ता. आनी हेंच देवाचें उतर म्हणटा, जेन्ना आमी म्हणटा की देवाचो मोग कोत्ता पूण आमच्या पेल्याचो मोग करिना, आमी फटकिरी, आमी खरें सत उलयना. देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमचो मोग आमी देवाचें उतर पाळटा, खरेंच ताच्या उतरा प्रमाणे चलता, आमी जेजूक आनी आमच्या सुटींच्या बापाक दाखयता की खरेंच आमी ताची भुरगीं म्हणून, खरेंच आमी ताचें उतर पाळटा म्हणून. आनी जेन्ना तें उतर पाळटा, तें उतर सांगता आमकां, तुज्या पेल्याचो मोग कर, तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. आनी त्या उतरा प्रमाणे जेन्ना आमी पाळटा, खरेंच आमी देवाचो मोग कोत्ता, आमच्या पेल्याचो मोग कोत्ता. आनी खरेंच ही देवाची आनी जेजूची आज्ञा आमी पाळटा. आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ कोत्ता, आयज आमी चोत्राय धरुया, आमी देवा कडेन भोगसणे मागुया. कितले फावटी आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरूंक ना आनी तें देवाचें उतर पाळूंक ना. आयज ह्या खरेजमाच्या दिसांनी आमी जेन्ना चलता, आयज आमी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया, आमच्या मनाची नडसणी करुया. आनी हो जो मोग देवान आमच्या कडेन, आमच्या भितर पवित्र आत्म्या उद्देशी व्हावला, तो आमी आपणाक पाक आनी दुसऱ्यांक दिवपाक आमी वावरुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक गॉड ब्लेस.